खावंक घे हे अणसाचे तुकडे अणसाक कट केलो आनी हे आमो देवाक दाखून हाडलेले फळ कितें म्हाका भूक लागना म्हणून हांव हे खाता कित्याक म्हाका जेवंक बी नाका कशें दिसता आनी तें बी कितें 2-2 दिसाचो रोस म्हाज्यान खावं नजो इल्लो करपाक म्हणून वयता आनी खूब जाता तो एक बायल मनीस कितले म्हणून खावं शकता म्हणून तो आतां उरता काल रोस आनी पापडान आनी शीत जेवले बेगीन बेगीन येवन फायल घेवन येयला आनी ऑफिसांतल्यान आनी आज म्हाज्या कडेन रांदला खरें जेवंक नजो देवळांतल्यान येयला देवाक आंबो हे ते सगळे फळाचो निवेद दाखयलो अनस पण गाड्यारूच दवरून गेल्ले खाता कोणी लागीं आसा जाल्यार या बेगीन एक शीर दितले पयलीं फळ आंबो आनी अनसूय 50 रुपया अणसाचे धरले आनी 120 रुपया आंबो एक